आमकां ह्या शेडीची गरज आसली। आम्ही एकच शब्द तेंचेकडे घातलो झेडपी मेंबराक की तेणी सांगली दुसरे दीस तुजें काम करून दिता। आमकां त्या प्रमाणे तेणी उतरा प्रमाणे काम करून दिल्लें आसा। हांव ताका खूब खूब धन्यवाद दिता। आयज हांगासर आमचे शेडचे आनी रॅलींगचे काम जाल्लेलें आसा। आमकां आयज खूब तेचो गरज आसलेली। आमचे हांगासर गणपती विसर्जन जातात ते सुद्दां सार्वजनीक गणपती विसर्जन, गांवांतले सगळे गणपती हांगासर येतात आनी हांगासर शेड नासलेली आनी तांकां हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता पंचायतीच्या वतीन की तेंच्यांनी आमकां आयज शेड आनी रॅलींगचे काम करून दिल्लेलें आसा। खरें म्हटल्यार हेचें हांव श्रेय आमच्या बाब तुळशीदास गोंयडीकर दिता, कारण तेचे फॉलोअप जे अशें आसलें न्हू की तेणें हे काम जावंक जाय म्हणून आपुणूय म्हाजे फाटल्यान रावन खूब प्रयत्न केलो आनी त्या प्रयत्नानच ही आमची ही सार्वजनीक शेड उबी रावली। खरें म्हटल्यार हेचें अनावरण आमी खूब पयलीं करपाचें आसलें, पण कामां इनकम्प्लीट आसली आनी ती कंप्लीट पूर्ण जावची अशी तेची आशा ताकाय दिसताली आनी म्हाकाय दिसतालें की ती सगळें टोटल काम कंप्लीट जाल्या उपरांतच आमी तें अनावरण करचें। म्हणून आयज नव्या दिसा गणपतीच्या आयज तेचें आमी हे उक्तावण करता। खूब उमेद दिसता की आमी ही जी देवाची सेवा करता ही खंय तरी गणेश विसर्जनाच्या हेतूर आमची जाल्ली आसा। आमच्या अशी आतां फुडें आमची जायती कामां पालये गांवांत आमी परतय येवपाची आसात। आमी सरपंचाकय तेचें अभिनंदन करता कित्याक तेच्या कारकिर्दीन ही कामां जातात। हे एक मोठे घेण्यासारखी बाब आसा, कारण काय ते यंग आमकां पंचायतीक ह्या एक सरपंच म्हणून लाभलेले आसा आनी तेच्या कारकिर्दीन ही कामां फुडें वतात।